तुजें कुटुंब एकठांय जाता, पाफात विस्वास मोगू सारता. तुजें कुटुंब एकठांय जाता, पाफात विस्वास मोगू सारता. जुवांवाचें शुभ वर्तमान. जेजू आयलो तेन्ना 12 मदलो एकलो, जोवलो म्हणलेलो तोमास, तांचे बरोबर नासलो. देखून दुसऱ्या शिसांनी ताका म्हणलें, आमी सोमयांक पळयला. पूण ताणें तांकां म्हणलें, ताच्या हातांचेर हांवें खिल्याची खुणां पळयल्या शिवाय आनी खिल्याचे सुवातेर म्हजें बोट घाल्या बगर आनी म्हजो हात ताचे कुशींत घालिना जायन जाल्यार हांव सत मानच्याक ना. 8 दिसां उपरांत शीस नव्यान घरांत आसले आनी तांचे बरोबर तोमास. दारां बंद आसतना जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदें उबो रावन ताणें म्हणलें, शांती तुमकां. उपरांत ताणें तोमासाक म्हणलें, तुजें बोट हांगा घाल, हे पळय आसात म्हजे हात, तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशींत घाल. हे फुडें आनीक दुबाव धरूं नाका, पूण भावार्थ दवर. तोमासान ताका जाप दिवन म्हणलें, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हणलें, म्हाका पळयलोय देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरतात ती खरेंच सुभागी. देवाचें उतर हें.